जेवण चिक्की चढदल कसन चढदल क्या बा कसने समजविल्ला मु तो आणि कसन जेव काका त्यान मने जेवला हवा म्हाका कॅरेटा कोसुंबरी भारी म्हणा भारी इष्टदल्ले जवील चढदल पेट्टाक रापचदत्तना वयसून उलयता हांवंतू एंजॉय करून जेवण केलं म्हाका हंगेक आणि मिगेल अम्माल रंदप दोन म्हणा भारी इष्ट आमगेल सुगंधी करना म्हणणे पुराण मनेच करता जाल्यार तीन करचे रीती ಸ್ವಲ್ಪ चेंज तशी ते एकल्यान करचे विंगड विंगड मन असते नवे तशी आमगेल वनमला रंदप नी लायक करता तीन करचे हप्पळोडी पूर जनक इष्ट जाता अक्का आमगेल गावांतू तू कोसंबरी केला पळय ते एक दोन चमचो कोसंबरीक एक इतले चनबूर घालता ती लायक कोण कल्ल न्हू त्याल घालून कल्ल न्हू ताज वयरी हे तुगेले सेव की नावे कुडको केले निप्पट की चाकुली की कोडबळे की कसंकी एक घालून दिता ती ताक ते नाव कोडबळे मसाला निप्पट मसाला म्हणून अशें नाव आसता एक एक सुरळीन तो घालून दिता ती समज 4-5 खतन आसना तितले 20-30 घेतात गो तसवे चनबुर्वे घरान तो कल्लवया संजी कलयत हाव निप्पट अस कोडबळे अस चक्कुली अस तो कंची दाखिते फ्लेवर अंत कोरया आज सकाळी फोव तशीची लायक दल्लेले म्हाका अम्मल उडक सैले अम्म पळय नशी एक 6-7 महिने वयर दल्ले नवे तू केलेले फोव कतन म्हाका अम्मले उडक आसतले सेम टायपर मिगेल अम्मन फोव कल्लोचे इत्याक तुम खाव घरान तो फोव आनी कल्लन दिनावे अयो तू मग कोण दिना म्हणून हांव खंय सांगला गो निनगिदे जाल्यार तुगेले अण्णा लागी आमगेल सुगंधी मस्त नमनेचे रंदापणी करता म्हूण सांगला होय की नाही म्हण निमगे होय गो सुगंधी तुगेले गुणगान करतशील भावाजी इतले वेळो आणि ಹೊನ್ನೇನ್ केलेल फोवाक बारी बारी होगळेतेसिल मो अबा तीन ते सोई मिरसांग गोड घालून चिरुडीच पळयतन म्हाका एक तर वंकार येयले वंकार कसले येत गो सुगंधी हातान तू चिरुडून करची नाही गो ना बा हांव हातान चिरुडून आनी करना बा म्हाका ते वंकार हांव थोडे सोई टर्नी मिरसांग सक्कर नावे गोड आनी मीठ मिक्सीर घालून सोडता लनादत मू ताजोट्टू हे घालून बरसिता हातान बरसिना बा तुगेल म्हणके दायेन तू बरसूचे ताकाची आज हांव सकण फोव खायनी मागीर कॅरेट कोसुंबरी वरी खायनी तू त्या हातान तू बरसूत नवे म्हाका दायना ते फोव हातान कल्लेल होई जाल्यार कॅरेट हांव हातान तू कल्ले न्ही गो दायेन तूच कल्लेले हांव हातान तू कोसंबरेनी कल्ले ना म्हण सांगना पक्कने वेळ दल्ले री हांव हातान तुची कलयता म्हळ्यार मीठ मिरसांग पुरा वग्गी मिक्स जाता हातान कलयला री दायेन तेनी कलयला टायम घेता म्हणून जाल्यार आज हांव दायेन तूच कल्लेलेल गो अयो होय वे सुगंधी तू मिस कोण घेतले कोसुंबरी बेस्ट असेल गो हांवंतू सम्मा खाल्लो भारी रुची दल्लेल गो तुगेल बहिणीन करची पळ बाबाजी घरान तू अशीची खंय पुणी अप्रूपाक मिगेल अम्म येता तेवे वर्षाक 1-2 पण तेवची तीन कसने आपळ्ळे केल्ले म्हणकूळ ही अशी करता खय्य ना अम्मन कसने केल्ले री हिन खाऊच म्हणू ना म्हाका अम्मल रंदप म्हणा भारी प्रीती मिगेल वेलकम प्लेन सांगच्याक म्हणून हंग बसली तुवे तुम्ही अयो असेल विषय सांगले गो मारे ती हांव काही फट्टी सांगले वे बाबाजीन कसन की कुशाल केलेल गो सुगंधी इतलं कोप्त मगो तू तुगेल लद्राकपणी होड ना तुम्ही गेला ना दुसरे लद्राकपण आणि अशी मर्याद काढार कोपया नवे अयो माराय ती हंग दुसरं कोण आसा ती तुगेले अण्णा तुगेले होन्नी दुसरं कोण आसा ती हो हांव दुसरं की म्हण नवे तुका केश मिगेल सुद्दी येऊच्या ना म्हण सांगला नवे तुम्ही तुमगेल अम्मल घरा वचका म्हण एक पैरा ब्लिंक मो बार सरा ती भावाजी इतलो की बार सरल्वे 2 दीस रब्बी येतसील मो इतले वेळ रब्बिले होडಣ್ಣ घरा दुखून येताना सूर केला तनी म्हाका राब म्हूण आनी फोर्स करचेना तुका ते सोडतनी हांव मिगेल घरा वता म्हाका मिगेल अम्मा पळोवका मिगेल भावा पळोवका बहिणी पळोवका यो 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 हन्नी सई आन म्हाका नी पळयलेले तशें नी सांगचें नजगो सुगंधी तुका कशी तुका ल्हान अम्मा तशी नवे भावाजी कई सगळ्यांक तांगे ल्हान अम्मा पळोवका उलोवका म्हण आश आसता नवे नवे दूर असतना ते आशी चड आमगेल सकडले जेवण दल्ला का तुगेल जेवण दल की ना ना मिगेल जेवण दायनी माय मावनी सुगंधी जेवण करता आशिल्ली नवे तांगेल दावो म्हणून लेखला हांवें
तश कसला उलयत होने अयो कोप्पू नक्ಕು गो सुगंधी मस्त काळ नंतर आयले नव्हे तो तुगला आनमलोटो उलयताच्या रामर जेवण करो म्हण लेखली गो तितल्यांची आणि हाव केशवाला गुल्लेनी असेल नव्हे तशदान हंग उलयता राबली तितल्यांची गो हांव हिकेल कुळार गेलतेन तशीच गो सुगंधी सुरवेरी दालमनशांक वाण सोडतती कडे हे बैलमनशी बैसून पट्टांक मत जेवतती 2-2.5 गंटे घेतात गो जेवण करच्याक हंगच प्रचाडी संचक मस्त असते नव्हे तशी दावनो अका तू वग्गी जेवण केल्लरी बचाव ना उलयता हंगार आपली म्हळ्यारी आणि थोड्या वेळानं चा टाइम सूर जाता मागीर सगळ्यांक चा कोण दिव न्हू तू जेवण करची केदना रात्री जेवण दनपरा जेवण ಒಟ್ಟು एक पण जाता सुरवेर वचून जेवण करी मिगेल आणि मिगेल दुवेल वाटते चंदुकून घासून धुवून हवं वही दवरला त्या दवा वापरच्या वचू नका हा दायत गो सुगंधी आमगेल सुगंधी अश पुरा उलयत म्हणू बेजार कोरनाक बाबाजी ती चिक्की तशीची उल्लोच मात्र जोरू मनात कसने ना बा कसन उलयत बाबाजी मिगेल बहिणी कसन म्हण मागत नावे तू सांगची कसं ना हा भयंकर जोरी बजारी म्हणवे हा म्हणता बा तू म्हण अशी इत्ते आता तुका बैलेली मी तीची जीवन चोलची म्हणू ಮತ್ತೆ ಗೆಲ್ಲ ನವೆ पूड पर आम्ही आनमन तितलं गोळणू केलेलं पर तुका तुडकासू ना आता बायलेली पळे दुसरं कोणाला उडगासियाना तू सौत असल्यार माक्क सौका गो सुगंधी पाप बाबाजीन कसं म्हण सौत तू ताण केलेलं क सौच हावे आननी अम्मा फोनात कितलं बेजारतात गोतसवे ಹೊನ್ನೆಲೆದ್ರಾಕ್ ನಕ್ಕ ಮಣ ಹನು ತರಬ್ಲಿ ಈಗ ಚೂರು ಮಾಲ್ ದಿನ ಖೈ ಮುರೆ तू माल दिला रे तुगल बायले माल दिता चलडू बाई माल दितती तू मिगेलाना मग ससर केल निमिती त्यांनी पूर्ती ससर करतासती तुक घरा दुकून येताना छाव बुद्धिवाद सांगला ऐक ना म्हणतो मुगो तू हंगा येईल कसले सांग कुशेर शक नवे एन्जॉय करूक नवे तू एन्जॉय करी तंक एन्जॉय करू सोडी लढाई कोण घाल नका तुमका अधिक प्रसंग नका मुगेल अम्मल घरावच का नवे बार सराती हाव कसं म्हणच म्हळ्यारी तू मिगेलो टू योगो हंगे उचेतीने वर्षाकी की 2 पंता तंतुई रपची 2 दिसो आता हिंत मात्र कसले ती कापून हरत म्हणतरे पुता मग बेजार दत्रे होई बाबाजी हंग राबुती मग हिंग सोण चक्का भई करत बाबाजी हिगेल पुटका ये पिशेन तो घरांत लढायतात इमण भैया दर्शनी कसं नाही दाय ना बाबाजी आमगेल सुगंधी कशी म्हण आमको पोरजना ಗೊತ್ತಸ್ ನವೆ तू कसने ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾರಣಕ್ಕ ರಾಮರ್ ವಚ್ಚುನ್ಯ तू रबिल दलाला ऐकसीले फायपरा खैदा ಒಬ್ಬ ಉಂಚ वच्चत सीले चढ दिस रज ना भवाजी रज असील दलरी हंगे 2 दिवस अम्माला 2 दिवस रब्बी येत सीले हात रज उणेस हजमदेन तो आम्ही पुरा कुटुंबेच ಒಟ್ಟು कोरनो कुल देवस्थानाकनी वच्चस भवाजी तशी दावनो बेजार कोर नका अनेक पण येईल ना रप्त हाव आता बार सरते बाबाजी आता अनेक अर्ध घंटे बसस का नवे हा होई होई बाबाजी तशी दलरी वगवगी बार सरती बाबाजी हा अंगडीला गसता थेंक या अम्मा बम्मन बैलांकसने उल्लोच असता आम्ही हंगरापचे समने वचा होई गो आमगेल केशवो बार सरलो ताके क्लोट चाकोंदी हा आम काय करी मग हंग सोण चक तुम कसन भैया पण सुगंधी तू हंग 2 दिवसा मट्टा आईल्या आणि हे तुगेल घर नाही कोठ्ठेण्णो कुलक ಹೊರಗೆ तुगेल कसने फुटका येसो अनेक असो ते आमगेल घरान तू हा म चलडू तू संगील मन कैकतत की ना आमगेल अक्षले इतो दला हंग चलो नका कळवे सुरवेरी तुगेल अम्मा कनी वनमाला कती तितले अस आवे पळैतस पळचक आजवे सुमार टाइम दुकून पळैतस तुगेल अम्मा क तोंड रुत्रा बना तिक कसने पण उलयता तुगेल अम्मा काम कसने कर नी दलर होडना लढाई करचक मात्र मुखार येता तू तका उज्जे तू प्रकोच काम कोर नका तुगेल कितलस पळय तितले करी दलवे तुमगेल पुराण सांगून दलरी बार सरती हाव अशे अशीची मक पुरा कडे फुटकायस का मिगेल आनम्मक कोणे पण गेच्चूर कसने उल्लेल मेरी हाव सैसून घ्या ना लढे दल दव्व इतलं पुरा उलयत मो तू मिगेल अम्माला कश चलता मिगेल बहिणीला कश उलयतो त्याची आलोचन करी इतलं पुरा तिलवळी कसिले थंय येलतेन कसले का अपास हे फुटकाई गिटकाई म्हणून आसिलेन पर जीव खत्ता हा वश्य अशी बदलाय सुचत दायना
तू बदलदाय ना म्हण रे दुसरे बदलदाय ना ती म्हण लेक्को नका पूरा टाइम वनमालक्का भवाजी पुरा तू संगील ऐकून घे नसतात म्हण लेक्को नका तन्नी बदलत ती तन्नी बदलदल री तुक्का कष्ट सांगचे सांगला ऐकूचे सोडचे तुक सर्वलेला हा बार सत्तस बाय मक्कनी आपण अडचक तुम्ही येऊ का म्हणून हा चरडा घेऊन एक कार कोण घेऊन येता हा दायत तशी करी अप्पा सप्पा सांगतो सुगंधी उल्लय त्यांची की जागृती सेम टू यू